मनशाच्या पोर्ट्रेटाचेर कोणाक ऑब्जेक्शन आनी कितें आसप हे सारकें ना. तो हें जाला तो तें जाला हांव म्हाका जाय ती लायतलो अशा पद्दतीचें जावपाक जायना. पण द टॅक्स ऑन इट it does not suit. Goa won't become backyard of Maharashtra. इश्यू क्रिएट केले ना आनी It's a big mistake. And कोर्टात सुद्धा Maharashtra spelling is wrong. तू जेन्ना एका उतरान जर तू येऊन कोणाकूय सांगिल्ली पोर्ट्रेटीचे बॉल पोर्ट्रेट न्हू, सी. तू हाडून सोद थिंगा तू कोणाकूच सांगलें मातशें बरें म्हाका तुमी म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन पास जावना. कन्फर्मेशन म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन येवना. गार्डनात जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजा स्टॅच्यू घालपाक आयलो तेन्ना कन्फर्मेशन येवना. एज अ रिस्पेक्ट टू द ग्रेट वॉरियर आम्ही म्हणले रेजोल्युशन बरें आहा तू घाल काम स्टार्ट केलें. ओके पूण आतां हांवें रेजोल्युशन हाडलें कन्फर्मेशन जालें हांवें पोर्ट्रेटू लायला स्टॅच्यू बांदला त्या बसून हांवें सांगता तुम्ही हो डॉक्टर जॅक पोर्ट्रेट काडटाय न्हू कोण आपूण बोर्ड ऑफ हेजे कावन्सील म्हाका पळपालें कोण तो पळटा ना कॉन्ट्रोवर्सी आसा ती पोर्ट्रेटा लागून न्ही कॉन्ट्रोवर्सी आसा ती गोंयचें नांव बदनाम करपाचें म्हणून ती आसा कॉन्ट्रोवर्सी ती ना. आज मिटिंगेक कितें जालें खंयच्या टॉपिकार डिस्कशन जालें? मिटिंगे म्हणल्यार चडशे आमचे ऑर्डिनरी पॉयंट आशिल्ले जे टॅक्निकलाचेच आशिल्ले भायले चड पॉयंट नाशिल्ले आनी लास्ट मिटिंगेक जे आमचे ऑर्डिनरी कन्फर्मेशन आसता ते आमचे नेक्स्ट मिटिंगेक काडटा ऑर्डिनरी थोडी कन्फर्मेशनां आशिल्ली. त्यातून एक इशू आशिल्लो की लास्ट टायम आमी अर्चना आसतना रेजोल्युशन घेतलेलें की 4य पोर्ट्रेट लावपाचे म्हणून ते फाटीं मॅशून एक हाडले आनी ती पोर्ट्रेट व्हडली लायली तांणी तेणी सीओक बी इन्फॉर्म केला म्हाका इन्फॉर्म केला. ते एक दीस हांवें विचारलें आनी मॅशू ती कोणी लायल्या तो तापलो म्हाज्या आंगार येयलो ते सोडून दी म्हणलें म्हणून हांवें तो आयज सगळी कावन्सिलर म्हाका विचारपाक लागली तो पोर्ट्रेट कसलो आनी म्हाकाच खबर ना कसलो तो म्हणून आयज हांवें तो टॉपीक येवो बीन काडलो तेन्ना हांवें म्हणलें पळय मातशें तूं लायता जाल्यार 4य पोर्ट्रेट लाय एकूच पोर्ट्रेट लावना कित्याक एज पर द रेजोल्युशन 4य पोर्ट्रेट लावपाचें हें आसा म्हणून. शाबू देसाय जॅक शिके शिवाजी आनी बिट्सा म्हणटा 4 हें पोर्ट्रेट लावपाचें हें आशिल्लें. मागीर तो म्हणलें तूं येदो व्हडलो लावनाका एक म्हणल्यार तूं म्हणलें कोणाक सांगलें ना म्हाजें सोडून दी एटलिस्ट तूं सीओक तरी सांगूंक जाय आशिल्लें त्या पोर्ट्रेटा खातीर. आनी ताजेर कितें दिसता वर्डिंग्स बरयल्ले आसा पयलीं स्लोगन्स ते कवर आसा कांय कळनाशिल्लें तें. ताका म्हणलें तुका जर इंट्रस्ट आहा तूं 4य लाय नाजाल्यार म्हणलें ते 4 तूं हाडून लाय आनी तें बील हाड आनी म्युन्सिपालिटीक दी तेजेर आमी हें करचें तूं एकलें अशें पर्सनली तूं एकलें लावनाका. ते डिसिजन जालां की तो पोर्ट्रेटाचें तो बील दितलो आनी मागीर ते बाकीचे 3 पोर्ट्रेट आसता आपूण हें करता म्हणलें. सो तेणें वर्ड्स चेंज करता म्हणल्यार तेजे वयल्यान हय तेकाय तो म्हणटा कितें आतां म्हणटा तो कितें आपल्याक बी खबर ना जें कितें आशिल्लें तें म्हणून आतां तोंडांतल्यान हांवें आयकलां की आयज आमी गोंय राज्याचे ओपिनियन पोल फादर डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट हांवें हिंगा लायिल्लो ताजें इनॉग्रेशन बरें करुया म्हणून हांवें केल्लें पूण सांग्या वयल्या आमदाराक खूब उमेद आसली तो आतांच उगडो करपाक पूण सांग्या वयल्या आमदारान तो उगडो केला बरें आहा जॅक सिक्वेराचो असो मोग आसपाक जाय. आतां ताणें मिटिंगेक एक पॉयंट हाडलो की डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट जो आहा हो इतको व्हडलो आसपाक जायना आनी सांगे म्युन्सिपालिटी म्हणटा तो कोणा तुज्या बापायची काय म्हणटा म्हज्या बापायचें हांव एग्रेसीव जालो म्हज्या बापायचे हितून. हांव एकूच सांगता हांव म्हज्या लायफान 2च मनशांक भिता एक म्हाका संवसारान घालपी देवाक भिता आनी दुसरो म्हाका जल्माक हाडपी म्हज्या बापायक भिता. म्हज्या बापायक आग्नेय डिकोस्टाक हांव कितलो रिस्पेक्ट करता हे सबंद सांगे जाणा. म्हज्या बापायचेर कोण उलयतलो तेन्ना हांव उगी रावचो ना. सो हांवें ताका बॅक आन्सर केला पूण काय म्हणजे खंयचे तरी युग पुरुषाचे हाडटले हिंगा लायतले येतो व्हडलो लायतले सो ताका एक फ्रेम आसपाक जाय ती फ्रेम ब्रीम आमी म्युन्सिपालिटी भितर कायदेशीर केला म्युन्सिपालिटीन रेजोल्युशन मांडला
रेजोल्युशना भितर हांवें कन्फर्मेशन घेतलां ताजे 10 कावन्सिलर आशिल्ले कन्फर्मेशन येयलां हांवें तो लायला जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो एक स्टॅच्यू जेन्ना आमच्या नेहरू पार्काक येतालो तेन्ना तो कन्फर्मेशनाक येनासतना सुद्दां आमी म्हटलें 10 कावन्सिलरांनी तें काम स्टार्ट करता आनी तें शिव जयंतीचें उद्घाटन जावपाक आमी अपोज करूंक नाशिल्ले केन्नाच केलें ना आनी आमकांय केन्ना सांगूं नाशिल्लो की हितून कितलो व्हडलो येतलो तो खंय सांगूं नाशिल्लें तेजे उपरांत आमी ओगी रावले आनी आमी तो एक ग्रेट वॉरियर म्हणून आमी ओगी रावले आयज जेन्ना फक्त एक पोर्ट्रेट स्टॅच्यू न्हू तो पोर्ट्रेट डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो ज्या जॅक सिक्वेरान गोंय सांबाळ्ळें ताका लागून सुभाष बाब आमदार जालो ताका लागून हांव कावन्सिलर जालो ताका लागून आयज चीफ मिनिस्टर जावपाक पावता अशा मनशाच्या पोर्ट्रेटाचेर कोणाक ऑब्जेक्शन आनी कितें आसप हें सारकें ना सो म्हजें मत प्रामाणीक हो आतां इनॉग्रेट जावंक ना ताणें बरो उमेदीन तो ओपन केला आनी हेजें रितसर इनॉग्रेशन जाता ताकाय बरी उमेद आशिल्ली ओपन करपाक केला ताणें करचें ताणें केल्यान म्हाका फरक कळना करपाकूच जाय कारण ह्या मनशाक लागून आयज तो आमदार मंत्री आहा आनी हांव कावन्सिलर आहा ह्या मंत्र्या बद्दल आमकां अभिमान स्वाभिमान आसपाक जाय आनी जे गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र म्हणजे ऑब्जेक्शन काडलें हे गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र ही हिस्ट्रीचेर डॉक्टर जॅक सिक्वेराचें स्लोगन आहा तुमी काडून वाचून पळया डॉक्टर ओपिनियन पोलाची हिस्ट्री तेन्ना तें कळटलें हें मॅशून क्रिएट केलें ना आनी गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र हे जे जॅक सिक्वेरान 1950 त्या टायमार म्हटलेलें जेन्ना ओपिनियन पोल बी जालो तेन्ना तितून व्हडलें डिफरंट त्या टायमार ताणें म्हटलेलें गोंय हें महाराष्ट्राचें बॅकयार्ड जावचें ना आनी आमकां गर्व अशा मनशा बद्दल ज्या मनशान ओपिनियन पोल केलो आनी गोंय हें महाराष्ट्राचो एक डिस्ट्रिक्ट जावपाचो तो वाटायलो आनी साल्वार केलो त्या मनशाची पोर्ट्रेट अशी लागपाक जाय आशिल्ली पूण ताणें ऑब्जेक्शन जेन्ना काडलें हांवें सांगलां हो जे स्लोगन आहा तें तांकां नाका जाल्यार हांव काडटा कळ्ळें न्ही पूण पोर्ट्रेटाची सायज अशीच आसली कारण ती पोर्ट्रेट हांवें तितून भितर ज्या मनशा बद्दल म्हाका आदर आहा तशेंच आनी 30 जाण आहात छत्रपती शिवाजी महाराजाची पोर्ट्रेट आहा भगवान बिरसा मुंडा जी आहात आमच्या एसटी समाजाची ताजी आहा आनी शाबू देसाय जो ओपिनियन पोलाचो आनीक लिडर ताजी आहा सो चारूय जाणांची बरी ह्याच सायजीन आमी लावया अशें हांवें सांगलेलें आहा पूण तातूंत व्हडलें कांय ना फक्त म्हज्या बापायचेर तुजी बापायची म्युन्सिपालिटी नो म्हटली तेन्ना हांव रेस जालो तेजे बद्दल म्हाका पर्सनल ताजेर कांय ना आनी ताजें म्हजे कडेन कांय आसचें आमी पळयलें की पोर्ट्रेट जे आसा हेजे वयल्यान इश्यू जालो सो कितें जालो एक्झॅक्टली आयज सांगे नगरपालिकेची मिटींग आशिल्ली कौन्सिलाची ऑर्डिनरी मिटींग आनी त्या ऑर्डिनरी मिटींगेक इन्वायटी म्हणून म्हाका आपयल्लो आय वॉज ऑल्सो देर इन द मिटींग एक डिस्टर्बिंग फॅक्ट वॉज दॅट वन ऑफ द काउन्सिलर हॅज ब्रॉट म्हणजे आमचे जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट हाडलो आनी ताजेर एक 2 पानां गोंयचो मॅप आनी ताजेर गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा ही मॅसेज आशिल्ली सो इट वॉज एप्रूव्ड इन दी तांच्या मिटिंगेन पयलीं जाल्ली की आमी आमचे जे युगपुरुश आसा जे आमच्या तांचें योगदान ह्या आमच्या गोंयच्या खातीर आसा जावं मागीर शिवाजी महाराजय आसतलो किंवा जॅक सिक्वेरा आसतलो हें सगळें एप्रूव जाल्लें बट मिडल ऑफ इट एक पोर्ट्रेट येता आनी हांगा लागता आनीक ते कोणाकच खंयच्याच काउन्सिलराकय खबर ना कांय ना आनी अशा जाग्याचेर लागता की ज्या जाग्याचेर भितर सरता त्या पोर्ट्रेटाचो कोणाक विशय ना कारण इराज्मो जॅक सिक्वेरा इराज्मो सिक्वेरा हांचें योगदान आमच्या गोंयच्या घडवणुके भितर आसा हें सगळें आमचे गोंयकार मान्य करतात पण द टॅक्स ऑन इट ते इट इज डज नॉट सूट गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा आमी जेन्ना गोंय इतकी प्रगती करता ते महाराष्ट्राच्या अशें डिग्रेडींग आनी शेमफूल एक्ट शूड नॉट बी डन दीस वॉज माय एक्ट ताजे वयल्यान खूब हें जालो की तो हें जाला तो तें जाला हांव म्हाका जाय ती लायतलो अशा पद्दतीचें जावपाक जायना हांव रिक्वेस्ट करतालो की आमी जर पोर्ट्रेट करपाचो निर्णय घेतलो आसा 4 आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकाचो जावं बाकीचे तांकां इक्वल स्पेसींग करून आमकां एक्टान भितर आसा ती सायज घेवन ती परत एक फावट एप्रूव जावपाक जाय ती पेंटिंग्स आनी ताजे नंतर तो घालपाचो विशय इतकोच आशिल्लो पूण ताजेर खूब मोठो हंगामा जालो आनी तातूंतल्यान हें सगळें जाल्लें सो आतां कितें डिसायड केला की कितले पोर्ट्रेट ना आतां आमी पळयतले की कायद्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान कितलें परमिसिबल हें आसा पळय न्ही ती सायड जातली सो ही पोर्ट्रेटाचे चेंज केल्ली गेली पोर्ट्रेट ना म्हाका खबर ना इट हॅज टू बी अप्रूव्ड इन दी परत एक फावटी मिटिंगेन ते 4 फोटो घालपाचे अशें म्हजें मत आसा म्हजो निर्णय हो हें न्ही फायनल न्ही दॅट काउन्सिल हॅज टू रिजॉल्व. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.